Goa came alive with color, creativity, and festive energy as Nankasu celebration lit up towns and villages across the state. Youth groups competed to create towering effigies and unique themes capturing the essence of Diwali through art. गणेश स्पोर्ट्स क्लब हे भुरगीं सगळे आहात तांकां एक उमेद येयली की आमी हेज्यांनी बरो कितें करून फुडल्या वर्सा आमी करचें अशें म्हणून आमी एक बरो असो प्रोजेक्ट केला आनी एक विचार हाडलो की आमी एक गांवांक फर्स्ट टायम एक बरो नरकासूर करचो आनी सगळे गांवच्या लोकांक एक उमेद हाडची अशें म्हणून आमी हें हाती घेतलें एक खेपे आनी हो आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक सगळ्यांक मान्य जावन आमी सगळ्यांनी एकवटान तो केला. आता फुडले खेपे आमी हेज्यांनी बरें करतले सगळ्या भुरग्यांले आमगेले कॉन्ट्रिब्युशन आमकां सगळें आसता आनी सपोर्टूय आसता सगळे आमी गांवचे सगळे भुरगे एक जावन हो नरकासुराची प्रतिमा तयार करपाचें आमी हें केलां. हे जवळ नरकासूर करता आसतना कितले म्हयने लागले तुमकां हें करपाक? जवळ जवळ आमकां एक म्हयनो लागलो कित्याक प्रत्येक भुरगे कामां वयतात दीसभर ते कामां आसता सांजचे मागीर ते 7 नंतर ते रातचे 12 पर्यंत ते भुरगे आपल्या कडेन जाता तितले प्रयत्न करून ते प्रतिमा करपाची तेणी प्रयत्न केला आनी आमकां सगळ्यांक एक बरें दिसलें की सगळे भुरगे गांवांक एक एकवट उरता हेच आमगे चड उद्देश ते नरकासुरा निमतान आमी सगळे एक जाले आतां आनी हेजे फुडें आमी हेज्यांनी बरे प्रतिमा करून आमी कॉम्पिटिशनां व्हरपाची आमची बोरीम हो आमचो ग्रूप आणि तेजे वयल्यान आमी आतां स्टार्ट केले ह्या आमचे 5 वर्स पूण कांय कारणां लागून आमचे हांगा मदींच आमचे हेका खूब त्रास जाल्ले कारण आमचें काम करता आसतना आमचो स्ट्रक्चर आसलेलो तो ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट जाल्लो तो मातसो जळिल्ल्या कारणान आमकां मातशें दूख जालें तरी पूण आमी हार मानून आमी एक 8 दीस आसलेले तरी पूण आमी दीस रात एक करून आमी हो फोटो तयार केल्लो आसा तयार करून आमी आमकां आतां अशें दिसता की खरेंच आमकां सक्सेस मेळ्ळो आसा खूब जाणांनी आमचे खूब हेची चर्चा केली आनी सांगले खूब जाणांनी बरो केला म्हणून आमकां आतां खूब दिसता. हे खाजोडेचे आमचे भुरगे आमचे सगळे भुरगे युनिटी जावन ते सगळे नरकासूर करतात 5 वर्सां जाली करताले आतां आनी हे सगळे म्हाका इतकी बरें दिसता की सगळे भुरगे एकटेन जावन आनी ते एक वटेन रावन ते नरकासूर करता म्हणजे इतकी बरें दिसता पळोवपाक. आतां तेंगे मदीं एक्सिडेंट असो जालो मदीं ते नरकासूर उबो केलो आतां ते वेल्डिंग मारताले आतां ते अकस्मात ते नरकासूर उदो लागलो आनी सगळो जळोन गेल्ले गेलो पूण हे 4 दिसान तेणी तो नरकासूर तेणी उबो केलो. आतां तेंगे स्पॉन्सर सगळी दिवपी आमगेले गांवची सगळे लोकांनी तेंगे स्पॉन्सर दिल्ले आसा आनी त्या भुरग्यांक दीस रात म्हणून हे केले आसा हवामान आमगेले म्हणजे सगळे भुरगे आहा सगळे रातभर सगळे भुरग्यांनी हे केले वेल्डिंग बिल्डिंग तेच वेल्डर तेच करता आनी आमची इतकी एक बरी दिसता की आमची वाड्यार हे भुरगे युनिटी एक जावता आनी एक रावता पण खूब बरें दिसता आनी तेंची खूब आभार करता हांव आमगेलो बेस्ट ऑफ बोरीम तेंचें हें आसा नांव हेजें स्पोर्ट्साचें क्लबाचें ते इतकी हें करून करतात इतकी बरें आसा की सगळ्यांक आभार मानता बरें केलां.
नरकासूर पळोवंक शकता तो आमी केल्लो आहा. तर नरकासूर करपाचे हेतू म्हणजे कितें की गांवचे सगळे भुरगे एकी कडेन येवपाचे, मजा करपाची आणि एन्जॉय करपाचे. सो हांव लास्ट सांगूंक सोदता की बाबाक धन्यवाद खूब आमकां हेल्प केल्ल्या बद्दल, आमकां सपोर्ट केल्ल्या बद्दल. तशेंच आमची प्रसन्ना गावस त्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केल्ल्या बद्दल ताका आमी थँक्यू म्हणटा. आयज आमचे मासोड्डेम बॉयज यांच्या वतीन हांव उलयतां. बाबा तुमकां खूब खूब थँक्यू म्हणटा, कित्याक आयज ह्या भुरग्यांक तुम्ही उमेद दिली, कित्याक तर तेंच्यांनी इतकी मेहनत घेतल्या, त्या मेहनतीक तुम्ही फळ दिले. कित्याक आयज तेंच्यांनी हे कॉम्पिटिशन दवरून ऑल गोवा कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा आनी सगळो मासोड्डेचो गांव जो आहा तो एकठांय जावन आयज नरकासूर कॉम्पिटिशन दवरला. ते आमच्या सगळ्या मासोड्डेच्या गांवाच्या वतीन हांव तुमकां खूब खूब थँक्यू म्हणटा. आणि ज्यो तुमचे कितें इच्छा आसा त्यो सगळ्यो इच्छा पूर्ण जातल्यो ह्यो आमच्या देवा कडेन विनवणी करता.